जे हॉट मिक्सिंग नारळ फोडलेलो आसा आणि आमच्या मध्ये आसा आमचे एमएलए केदार नायक, आमचे पंचायतीचे सगळे मेंबर, तसेच सगळे गावचे नागरिक आणि पत्रकार भाव. जायती कामां आमची घेतल्या, पूण काही कारणांक मातशी फाटी फुडें जाता. आता हे वच रोडांची काम हे पायपाच्या हेका लागून आमचे फाटी उरलेले, पूण आयज आमी बारीक जे रस्ते आहा ते रोड करपाक घेतलेले आसा. तशेंच जायती कामां आता एक OHR टँक घेतात तेवूय मातशें आमच्या कम्युनिटीची एनओसीक लागून ते काम मातशें फाटी उरलेले आसा. एमएलए आनी आमी पंचायत आनी आमचे ZP मेळोन जायती कामां आमी मार्गस्थ करता. तशेंच आमी एक्सेप्ट करता की आमचो एमएलए जी उरल्या तितली आमची कामां हेच्या फुडें सगळी करून दितलो आमकां, अशी आमी आशा बाळगता. नमस्कार. आयज नेरुल गांवांत वार्ड नंबर 8, 9 आनी 1 हेजे जितले इंटरनल रोड्स आहा त्या रोडाचे हॉट मिक्सिंगाचे कामाची सुरवात करतना आमचे सालिगांव मतदारसंघाचे आमदार, तशेंच GSIDCचे वायस चेअरमॅन श्री केदार नायक, नेरुल गांवच्या पंचायतीचे सरपंच राजेश कलंगुटकर, ह्या वार्डाचे पंच मेंबर सुदेश गोवेकर, संदेश गोवेकर, पौर्णिमा डेप्युटी सरपंच, विनी, हे सगळे उपस्थित, सगळे आमचे गांवचे लोक उपस्थित आहा. आयच्या कार्यक्रमाक शुभारंभाक हांव फर्स्ट म्हणजे केदाराचें एप्रिशिएशन करता. जे कितें बारीक रोड आसले तितलेय तेणी एक फर्स्ट फेजीक घेतल्या. तशेंच सेकंड फेज आहा ते उरलेले वार्ड आसा तेय तो घेवपाचो आसा. तेज्या हितून डेव्हलपमेंटान तेणी आयज फुडें सरून आमची कितलीच नेरुल गांवांत कामां केल्ली आसा आनी हेज्या फुडें जी कामां आसा ती जातली. तेणी मेन आमचे डेव्हलपमेंट म्हणजे तेणी 11 kBचे केल्ले आसा अंडरग्रावंड केबलिंग. मागीर आमचे रोड जितले हॉटमिक्स आसले ते आनी एक आमचो स्ट्रेस उरला तोय तेणी पास करून घेतला. नेरुल चर्च अप टू फिरंगे भाट तो मेन आमकां उदकाचे जे प्रॉब्लेम आसा पळय ताका DI पायपलायन तेणी एप्रूव्ड करून घेतलेले. काही कारणास्तव मातशें उरला ते रोखडेच जातले काम. तेज्या उपरांत ते काम जाल्या उपरांत तेणी सांगलें की हॉट मिक्सिंगूय जातली म्हणून. आनी जी हेज्या फुडली जी कामां कितें आसा की तो सगळी करून दितलो आमचे. तेन्ना हांव ताका सगळ्यांच्या लोकांच्या वतीन देव बरें करूंक म्हणटा. आज नेरुल गांव वेरियस इंटरनल रोड्स वॉर्ड नंबर 1, 8, 9 हांगा हे कामाचे हॉट मिक्सिंगाचे रोड्स वेरियस रोड्स आमी उक्तावण केलेले आसा. हे करता आसतना आमी गणपती महाराजच्या चरणा कडेन हेजो शुभारंभ करता. आनी हे करतना आमच्या मदीं आमचे गांवचे सरपंच राजेश कलंगुटकर बाब आसा, आमचे वॉर्ड मेंबर दशरथ, पौर्णिमा, सुदेश गोवेकर, संदेश गोवेकर, पियादाद, डेप्युटी सरपंच विनी आनी जॉनी बाबा इल्लो आसा आनी म्हाज्या सगळ्या गांवचे निल्ला भागांतले म्हाजे सगळे भावानन भयणीनो. आयज खुशी भोगता की वेरियस रोड आमी उक्तावण करता. आनी हे करता आसतना ज्या तरेन दशरथान सांगला की आमी जी पायपलायन जी आशिल्ली फ्रॉम नेरुल चर्च टू फिरंगे भाट, कित्याक ह्या काही कारणाक लागून ह्या भागाक उदकाचे भरपूर प्रॉब्लेम जाताले आनी ताका लागून एक DI पायपलायन आमी प्रपोज केल्या. फुडल्या 2 ते 3 दिसां भितर जे उक्तावण जातले ते दुसरें काम आसा तेजेय बीन. आनी जे हॉट मिक्सिंग आसा तो उरलेलो जो रोड आसा तोय कंप्लीट जातलो. कितें जातालें की एवरी टायम मेन रोड जे आसा हे हॉट मिक्सिंग जाता आनी इंटरनल रोड्स हे काही कारणाक लागून जायना. म्हणजे व्हडले आमी तेजेर भार घेयनाशिल्ले, पूण हांवें प्रायोरिटी दिवन जे इंटरनल सगळे रोड्स आसा ते सगळे हॉट मिक्सिंग जावपाची गरज आसता. कित्याक मेन लोकवस्ती आसा ते इंटरनल रोड्स आसता पळय ते हितून भागान आसतात. सो ताका लागून इंटरनल रोड्स सगळे आमी निल्ला भागान घेतलेले आसा. म्हणजे आसा तितले सगळे रोड्स घेतलेले आसा. आतां सुरवातीक 1, 8, 9 हे जातले आनी तेच्या मागीर उरलेले जे आसा ते आमी सगळे रोड्स इंटरनल रोड्स आसा ते हॉट मिक्सिंग कंप्लीट करतले. हेच्या पलीकडे वचून आमी सांगला तशें अंडरग्रावंड केबलिंग 11 kB ही सगळी कंप्लीट केल्या.
सगळे पन्ने इलेक्ट्रिसिटी पोल्स आशिल्ले आनी तेजे कंडक्टर आशिल्ले हे सगळे हे फ्रिंगे भाटातले टोटल कंप्लीट आमी चेंज केलेले आसा. OHR एक निल्ला गांवान एक उदकाचो प्रॉब्लम आसा म्हणून एक OHR प्रपोज केल्या. त्या OHR प्रपोज करतना कम्युनिटीची NOC कित्याक जागो मातसो आमकां NOC दिलेलो तो धाकटो आसलेलो तेज्याकून व्हडलो आमी पंचायतीन प्रपोज केला आनी तेंच्यांनी आमकां अश्युअर केला की ती NOC दिता म्हणून. सो बेगींतले बेगीन म्हाका दिसता OHRचें जर काम जालें आनी आमचे 15 MLD लायन ऑलरेडी घालपाक सुरवात केल्या ते आनी हे कनेक्ट जाले जाल्यार उदकाचे जो इशू आसा होय आमच्या नेरूल गांवचो सुटवावो जातलो. हे सगळे करता आसतना म्हाजे सगळे भाव भयणां आमची निल्लीची हेंचो सदांच आमकां तेंको म्हाका तेंको आसता. आमच्या पंचायत मेंबरांक सदांच तांचो आशिर्वाद आसता. देवा कडेन मागता की अशेंच तुमचो आशिर्वाद जो आसा तो आमकां राबचो आनी फुडलीं जी कामां आसा डेवलपमेंटाची जावं आनी कितें ह्युमन डेवलपमेंटाची ही सगळीं कामां आमी जाग्यार घालपाक आमकां तुमचो आशिर्वादान आमी फुडें सरता. आयज सगळ्यांक हांगा जमल्या बद्दल देव बरें करूं.